मोगाल भुरग्यांनो, सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. आयचो हो पाठ सुरू करचे आदी देवाक दिनवासून हे गितान आमी वांटो घेवया. आयचो पाठ आमी पळयतल्या तो जावन आसा खुणा आमच्या जिवितांत. तर खुणा म्हणगे कितें हे समजूंक आमी कांय एग्जाम्पल्स घेवया. रस्त्या देगेर तुमी जायते ट्रॅफीक सिग्नल्स पळयले आसतली. तर ही खुणा कसली? सिब्रा क्रॉसिंग. ही कसली खुणा? नो हॉर्न. ही खुणा कसली? स्पीड ब्रेकर अहेड. तेच परी आमी आमच्या इश्टांक मेसेजीस धाडटा तेन्ना कांय खुणाचो वापर करता. ही खुणा कसली? हॅपी. ही कसली खुणा? अँग्री. आनी आमी दुखी आसा म्हूण दाखोवंक ही खुणा धाडटा. आमची उतरां जावन आसात व्हडली खुणा. उतरां व्हडवी आमी एकामेका लागीं उलयता. आमचे भितर कितें आसा तें दुसऱ्यांक कळयता. उतरां भायर आमचे वागणुकेंतल्यान आमची चेतना दुसऱ्या सोबे कळोवंक जाता. जशें हात दिवन वो एक गिफ्ट दिवन. खुणा म्हणगे एक वस्त, एक कोडणी, एक आमची कोडणी जी दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा आनी दिसून आसलेल्या वस्तूची आमकां माहिती दिता. देव आमचो खूब मोग करता आनी सदांच आमचे मोदे आसा. हो मोग देव खुणा वरवीं आमकां उक्तो करता.
पवी पुस्तकांत आमकां मेळटा। आदल्या कोरारांत देव चिन्साच्या खुणा वरवीं इज्रायल पोरजे लागीं उलयलो। घोटण्या वरवीं तांबड्या दोऱ्यांतल्यान पांय भिजयनासतना इज्रायल पोरजेक देव इजिप्ताच्या गुलामपणांतली सोडयता। तेन्ना देव तांकां आपूण सोडवंडार म्हूण कळयता। वस्तू वरवीं अरण्यान जायते फावटी तोंबूचेर एका कुपा वरवीं आपल्या आसण्याची खबर देव इज्रायल पोरजेक दिता। नव्या करारांत देवान आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडून आपलो मोग आमचे थंय उक्तो केलो। जेजू जावन आसा आमकां देवाच्या मोगाची एक मोलादी खुणा। आपल्या उतरा कोरण्या आनी जिविता वरवीं जेजू आमकां बापाची खुणा जाता। आतां आमी देवाचें उतर आयकुया। आनी कशे परी फिलीप आपणाक बाप दाखय म्हूण जेजूक सांगता तें पळोवया। The truth and the life. No one goes to the Father except by me. Now that you have known me, you will know my Father also. And from now on, you do know him, and you have seen him. Lord, show us the Father. That is all we need. For a long time I have been with you all. Yet you do not know me, Philip. Whoever has seen me has seen the Father. Why then do you say, show us the Father? Do you not believe, Philip, that I am in the Father and the Father is in me? The words I have spoken to you do not come from me. The Father who remains in me does his own work. Believe me when I say that I am in the आपूण बापाची खुणा म्हूण जेजू फिलिपाक सांगूंक सोदतालो। आनी फिलीप ही खुणा वाचूंक नकलो देखून जेजू ताचेर शीन करता। खुणा आमच्या जिवितांत उपयोगाच्यो जातात जेन्ना आमी त्यो वाचूंक शकता। देवाक आमी एक सभा कशी वाखाणटले जाल्यार खुणा वापरपाची गरज। जशें हात वयर काडून गायन करून वो दिमी घालून, तशेंच सेवा धर्मान आनी संस्कारांनी वेगवेगळ्या खुणा वरवीं आमी देवाक वाखाणटा। हेंच मतीन दवरून आतां आमी एका संस्काराच्यो खुणा पळोवया आनी तांचे भितर लिपलेलो गूढ समजूया। तर सात क्रिस्ती धर्माचे संस्कार व सात साक्रामेंत आसात। पवित्र स्नान, तिरावणे संस्कार, क्रिस्त प्रसाद, प्राचीत संस्कार, पिडेस्ताची माखणी, देव मोनियाराची संस्कारणी आनी लग्न संस्कार। पवित्र स्नान हाची मुखेल खुणा जावन आसा उदक। उदकाक दोन गूण आसात। उदका वरवीं मरण येवंक शकता व उदक जिवीत हाडूंक शकता। हेंच पवित्र स्नानान घडटा। पवित्र स्नाना वरवीं मनीस पातकाक मरता आनी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजू बरोबर नव्या जिवितांत
भीतर सरता तिरावणी संस्कार हाची मुखेल खुणा तेल ह्या तेलाक एक केरीत नाव आसा रिझम ऑयल तेला वरवीं गोटाय मेळटा बोळ मेळटा तिरावणी संस्कारान तेलाचे खुणे वरवीं पवित्रात्मो नवे बोळ दिता थीर करता घोट करता क्रिस प्रसाद मुखेल खुणा उंडो आनी सोरो वो जेवण जेवणा वरवीं आमी वाडटा घोट जाता आनी दिसा दिसपट्टो आमचो वावर करूंक आमकां बोळ मेळटा हेच परी क्रिस प्रसादा वरवीं अत्मीक जिवितांत वाडोवंक तोच जेजू आमचें जेवण जाता प्राचीत संस्कार हाची मुखेल खुणा जावन आसा हात विस्तारप जेन्ना झोगडी जाता संदान करच्या वेळार वो एकवट करतले जाल्यार एकामेकाक व्यंग मारतात हेच खुणे वरवीं देव पातकी मनशाक भोगशिता म्हूण आपले हात विस्तारून पाद्री पातक्याक सांगता पिडेस्तांची मागणी मुखेल खुणा तेल तेला वरवीं न्हंयच मनीस घोट जाता पूण बिगडलेली भलायकी ताका परत मेळटा पिडेस्त मनशाक तेल लावन आपली पिडा बरे भाशेन सोसूंक पवित्रात्म्याचे बोळ येता आनी कुडीची लेगून भलायकी परत मेळटा देव मुनयाराची संस्कार न्ही वो अर्थ हाची मुखेल खुणा तेल आनी हात विस्तारप इतिहासान तेला वरवीं राजांक मागताले देवाक भेटयलेल्या मनशाचेर तेल ओत्ताले देव मुनयाराचे संस्कार न्हेन उमेदवारांक तेल लावन तांचे हात तेलान भरून गौरी बाप तांकां केरीत भाशेन देवाक भेटयता पवित्र सभेचे सेवेक विचून काडटा लग्न संस्कार हाची खुणा नवऱ्या व्हंकलेची कोबलात हे संस्कारांत व्हंकल नवरो कोबलात करून मोरा पोर्यान एकामेकाक विस्वाशी रावतली म्हूण उतर दितात आनी एकामेकाची जातात तर दर एका संस्कारान खुणा वरवीं आमकां जेजूचो मोग मेळटा आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितान आमकां तरेतरेच्यो खुणां दिश्टी पडटात मनशाच्यो गरजो तरेतरेच्या खुणा वरवीं आमकां दिश्टी पडटा हो मनीस भीक मागता हें चेडूं रडटा ही बायल निराशी आसा तर ह्यो खुणां ओळखून आमी एकामेकाच्या गरजांक पावुया हे पाठ सोंपोवचे आदी एक ल्हानशे मागणे आमी करुया मोगला जेजू हांव तुका आर्गां आनी दिनवास दिता हो आयचो पाठ जो आमी पळयला तो आमी बरे भाशेन समजून आनी आमच्या जिवितान वेव्हारांत घालूंक आमकां तुजो आदार दी दर एका संस्कारान चालत्या खुणा वरवीं
तो आमका मेळटाय. ह्यो खुणा समजून आनी तांचे वरवीं तुजो मोग वळखूंक आमकां तुजो आदार दी. आमेन.